येस फादर. हेमांग आनीक ज्यो वस्तू हिंगा आमकां मेळटा तितून देवाची चित्रां, देवाची मुर्त्यो सगळे धर्माचे, क्रिस्तांवांचे, हिंदूचे हिंगा आहाय. खंयचे ते हांव त्यान म्हणपाक सोदना, पूण देवाची पासून चित्रां, मुर्त्यो जरी तर आमी हाडून हिंगा उदकान उडयता जाल्यार आनीक जे आतां आमकां मेळटा ते मातयेचे न्हू, ते हें जाता ते न्हू तितून भितर, बट प्लास्टर ऑफ पॅरीस, POP हे आहा, मागीर फायबरन्शियली खंयच्याय धर्माचे जावं म्हाका दिसता लोकांनी रेवरन्शियली डिस्पोज करपाक जाय. गोवा न्यूज नाव फ्रेंड्स, आयज आसा आमी कॉजवे टुवर्ड्स वास्को, कोर्तालेम टू सांकवाल स्ट्रेच आसा. दोनी सायडीन मँग्रोव्स भरलेले आसा, बट देर इज अ थ्रेट टू दी मँग्रोव्स, कित्याक हांगा जी गार्बेज आसा भर संख्यान पडलेले आसा. यू कॅन सी ऑल व्हॉलंटियर्स टुडे गॅदर्ड हेयर ऑन दी ओकेजन ऑफ इंटरनॅशनल डे ऑफ कन्झर्वेशन ऑफ मँग्रोव्स. आणि तेजेच खातीर आयज जे खुबशे संघटना एकत्र जावन अलॉंग विथ सांकवाल BMC, वन अर्थ फाउंडेशन, चिकालेम यूथ फार्मर्स क्लब गोंयचो एकवट and others have joined hands together for this mangroves cleanup drive here in this area. One thing that we noticed while cleaning up की खूपशे जे hoardings लायलेले आसा तेजे garbage, liquor bottle, other construction material, many things were found here. That is really very sad scene. Oh, mangroves, we need to protect the mangroves. पण ते जायना म्हणून हांगा जे व्हॉलंटियर्स आहात तेंच्यांनी आयज मँग्रोव्स क्लीनअप ड्रायव्ह दवरलेले आसा. बरो प्रतिसाद आसा. कॉलेज स्टुडंट एंड मेनी अदर पीपल फ्रॉम फार ऑफ ऑल्सो हॅव जॉईन्ड फॉर दिस इनिशिएटिव्ह. बरें दिसता पळोवन दॅट इवन स्टुडंट्स नोज द meaning of protection, protecting mangroves, but people sometimes they fail. ऐकात तुम्ही तेंच्यांनी कितें म्हणलें when they were doing this cleanliness drive, everything raw here. कटआउट उडयता हांगा. हां, they leave the trash. So today is International Day of Conservation of Mangroves, 26th July. Again, we have been doing a lot of mangrove conservation work. आम्ही जाऊन proper views काढून वयले on 25th May, you will remember, in the same place. And on that same very day, we had observed की हिंगा हे जे बॅरिकेड घातलेले आहाय तेजे भायल्यान लोकांक जाय ती गार्बेज उडयल्ली. आतां हू इज दॅट लोक इज नॉट ऑफ आवर कन्सर्न रायट नाव, बट वी नीड टू क्लीन दीस एंड वी हॅव टेकन अप दीस ड्रायव्ह टुडे एज मँग्रोव क्लीन अप डे ऑन दीस मँग्रोव कन्झर्वेशन डे. सो आमी आतां सगळे मेळून जाता तितलें आमच्यान काडया, जायना तें मागीर करपाक जाता, बट टुडे वी वील स्टार्टिंग फ्रॉम पर्ताली जंक्शन टू शांतादुर्गा टेम्पल ऑन बोथ द सायड्स. जे कितें आमी सगळे कलेक्ट करतले आयज, द BMC ऑफ सांकवाळ हॅज एग्रीड टू पिक इट अप एंड दे वील डील विथ इट लेटर. सो आमी आयज आमचें काम करुया. सेकंडली, आयज ऑल द volunteers who attend will be getting a book, because this book has 101 questions about mangroves, and it has been authored by Saida Wafar and Mohiddin Wafar, and it is dedicated to the mangrove man of Goa, Dr. Arvind Umtawale. So तुमकां सगळ्यांक हो एक बूक मेळटलो. प्लीज टेक दिस बुक, गो थ्रू दिस बुक, लर्न अबाउट मँग्रोव्स, बिकॉज मँग्रोव्स आर आर coastal guards, and the entire world today, when the climate change is happening, then the entire world needs to know that mangroves are, because mangroves do 5 times better than the normal plant in carbon sequestration, absorbing the carbon and putting it to the ground. So होय बीन तुम्ही बूक व्हरचो, आनी तुमकां जर आनी कोणाकूय हेज्यो कॉपी जाय जाल्यार वी वील गेट दीस कॉपीज सो दॅट यू कॅन डिस्ट्रिब्यूट टू युअर फ्रेंड्स. टुडे बींग द इंटरनॅशनल डे ऑफ कन्झर्वेशन फॉर मँग्रोव्स. सो सेंट जोसेफास कॉलेज अलॉंग विथ वन अर्थ फाउंडेशन. कितें आसा तें ऑर्विल बाब? हें कितें? हे आतां हें दिसता तें आतां
ही आतां आमची रस्त्याची होर्डिंग आयल्या, हां जायती एडवर्टायजमेंट होर्डिंग आयल्या. ओके आनी म्हाका दिसता ही होर्डिंगाचे ती पयलीं ती हें जाली ती ते थिंगाची उडयता दे आर नॉट टेकिंग इट. हे तेणी कलेक्ट करून रिस्पॉन्सिबली एडवर्टायझींग कंपनी हे तेणी तेंच्या व्हेकलांक व्हरपा जाय. Right. ती हरशीक आहा ती आमच्या रेस्टॉरंटाक उडयतात आनी ते आपणाचें काम जालें म्हणून सोदता. हे सारकें न्हू. These advertising companies must be penalized by the local panchayat. Because this is the degradation of our environment. आणि आज आमचं हे सगळे 7-8 आमचे ऑर्गनायझेशन एकठांय जाला की हे सफाई करपाक ही एक्चुअली ही तांची काम हे तेंचें काम आमी करपाक आमचे सगळे यूथ मुखार सरल्या अंडर फादर गायडन्स ऑफ फादर रेवरंड फादर डॉक्टर बॉलमॅक्स पेरेरा. सो हांव कितें म्हणटा ही अशें जावपा न्हू. दीस इज अ टोटल वॉर that they are conducting on the environment. This is आमची हे परिवर्तन आहा ते सगळे नश्ट करता असले घाणीन. चडशे कसले गार्बेज मेळटा फादर हांगा? सगळे भाशेची गार्बेज आहा. देर इज नो डिफरन्स बिटवीन गार्बेज. बॉटल्स आहा ते मातशे डेंजरस प्लस प्लास्टीक बॉटल्स. एंड म्हाका दिसता हिंगा लोक जो पासार जाता आनी समटायम्स देर आर ट्युरिस्ट सिटींग ओवर हियर. मे बी दे आर आफ्टर डुईंग देयर इटींग एंड ड्रिंकींग वर्क दे आर जस्ट थ्रोईंग इट ओवर हियर. हिंगा डस्टबिन्सूय बीन ना घायल्ले. सो दॅट कॅन बी वन ऑफ द रिजन. आनीक पोतयो डॉमेस्टीक पोतयो ज्यो बायकाचेर सान उडयताय त्यो बीन जायत्यो भाशेच्यो आहाय. एंटायर स्ट्रेच फ्रॉम दीस कोर्तालीं जंक्शन टू शांतादुर्गा टेम्पल जंक्शन एंटायर स्ट्रेच वी आर हॅविंग दीस बोथ द सायड्स. दुसरे वाटेन वी हॅव मँग्रोव्स ऑन बोथ द सायड्स ऑफ द रोड. एंड रिसेंटली ऑन 25th May वी हॅड टेकन अप हिंगा आमी मँग्रोव प्लांटेशन केल्लें. आतां टुडे वी आर डुईंग द एग्जामिनेशन तेजेय बीन आमी चॅक कोत्ताय ते आहाय जालें जालें नाय. एंड सो फार दॅट अदर सायड वी हॅव चॅक जावपाक लागलेले आहाय. सो दॅट इज अ गूड थिंग फॉर अस. सो आमी जे काम केल्लें आहा इन मँग्रोव रेस्टोरेशन तें जातलें जाल्यार दीस गार्बेज इज डेंजरस. That is why we said we have to do it. Let us not wait for Panchayat or the government authorities to do it or somebody else to do it. Let us do it. So St. Joseph's College takes this initiative of mangrove restoration initiative. And today this drive, mangrove cleanup drive is part of that initiative. So I jata titli ami kattole anik maka dista we have to do more along with the Panchayat. We are happy that Sankwal Panchayat is supporting us in this and the BMC of Sankwal. Hes bhashen आमी दुसरे पंचायती कडे on the other side that we will take later. म्हणजे आयचो इनिशिएटीव जो आसा कित्या खातीर इम्पॉर्टंट? Today is World International Conservation Day for Mangroves. We have seen now today the scientists have already flagged alarm on global warming and sea level rise. At this occasion, it is very important for the government to understand the importance of environment. We have seen during the rains, past paus has created havoc not only in Goa but across India. So which is very evident that climate change is now, not tomorrow. So on this occasion, it is we have done this cleanliness drive, and the importance of mangroves, which is a protected species under the Wildlife Protection Act, has to be protected, and government has to go all out
to grow more such kind of species like mangroves asu, naल्यार screw pine asu, naल्यार forestry trees asu. So हांव मागता forest ministeraक, we have seen lately that he has converted more than 22 lakh square meter of land or green land into settlement. So if such kind of destruction continue, then we do not know what is going to happen to Goa, because there are already studies where many of the cities of Goa, including Vasco, is likely to go underwater. So government has to work a long-term strategy how such kind of destruction will not happen in the future. Mangroves are really important part of Goa, and most of the part of the Goa is fulfilled with mangroves. People don't understand what are mangroves, and most of them are like they are just destroying the Goa. They are just like only growing up and nothing. They are doing nothing, but they are actually the coastal guards who really protect us. And because of them we are safe over here, or they protect us from heavy winds and all those stuff. So it's it should be our initiative to clean up the garbage near them, and also be keeping the environment clean is very much important, and it will indirectly help us to grow. So you're happy to be part of this? Yeah, I'm really very happy. It's my initiative. I came here, and yeah, it's a good initiative. What about you? Actually the same, as we all know that there are many benefits from mangroves for us, though there are people who don't understand it and still like keep garbage near them. They don't even take initiative to clean the garbage. So I think it's our responsibility to keep our mangroves clean, which protect us. What sorts of trash you found? It's all type of trash like plastic, glasses. And as you can see, there are Ganpati Bappa and all those stuff. I don't know whether they are eco-friendly or what, but they are not degradable in water. So everything is over here. Thermocol, plastics. It's very much disheartening that we are finding those stuff over here. And we should protect our environment, I think. It's time to come on the ground and protect us. Yes, Father. among आनीक ज्यो वस्तू हिंगा आमकां मेळटा तितून देवाची चित्रां, देवाची मुर्त्यो सगळे धर्माचे, क्रिस्तांवांचे, हिंदूचे हिंगा आहाय. खंयचे ते हांव त्यान म्हणपाक सोदना, पूण देवाची पासून चित्रां, मुर्त्यो जरी तर आमी हाडून हिंगा उदकान उडयता जाल्यार आनीक जे आतां आमकां मेळटा ते मातयेचे न्हू, ते हें जाता ते न्हू तितून भितर, बट प्लास्टर ऑफ पॅरीस, POP हे आहा, मागीर फायबर ग्लासाचे आहा, पूण देवाची चित्रां. सो देवाची चित्रां जेन्ना तुमच्या घरांत दवरपाक जायना कांय कारणाक लागून, देर इज अ वे ऑफ एक्सपोजींग. सो रेवरन्शियली खंयच्याय धर्माचे जावं, म्हाका दिसता लोकांनी रेवरन्शियली डिस्पोज करपाक जाय, फॉलोईंग द प्रॉपर प्रोसिजर्स. एंड सेकेंड थिंग तुका हांव सांगपाक सोदता तें इज अबावट द प्लास्टिक्स. आमकां तें कॅन्सर जाता, हें जाता तें जाता म्हणटा आमी. इट इज नॉट दॅट प्लास्टीक इज नॉट डिग्रेडींग, प्लास्टीक इज डिग्रेडींग स्लोली. आनी हे उदकान उडयल्ले आहा ते ऑल दीस प्लास्टिक्स आर बिकमींग मायक्रो प्लास्टिक्स, आनी मागीर आमकां कॅन्सर जाता. नुस्त्यान आमच्या आयज मायक्रो प्लास्टिक्स आहा, आमच्या जेवणान आयज मायक्रो प्लास्टीक आहा, कोणें उडयल्या ते आमी उडयता हे भशेन. सो इफ वी आर थ्रोईंग दीस वेस्ट, स्पेशली प्लास्टिक्स इन वॉटर, ते डिग्रेड जातले, पूण जायतीं वर्सां घेतले होरे. पूण बिफोर फायनली डिग्रेडींग इन मिलियन इयर्स, it will disintegrate into these plastics called as microplastics. Okay, so ह्या पासत 300 years लागतात प्लास्टिक. सो प्लास्टिक्साक मोर दॅन 300 years लागताय, आनीक मातशे मोठे आहा ते इट वील टेक मोर इयर्स. सो प्लीज डोंट थ्रो प्लास्टिक्स इन वॉटर इफ यू वॉन्ट युअर फिश टू बी हेल्दी. आमकां आमचे न्हू इतले आतां नवी घर काडली म्हणटरी पयस त्यो मुर्ती आहा त्यो तांकां पयस करता.
आनी हे जागेर असल्यो मुर्त्यो उडोवपाच्यो त्यो आमचे घरांत आसपाच्यो त्यो आतां लोकांचो यू कॅन सी हाऊ मच मेटेरियलिस्टीक जाले आमचे लोक ते पोरणी मुर्ती काडून हितून आमचे खजनांत उडयतात. सो हांव मागता सगळ्या लोकांची तुमकां कित्याक बरी हे तरी मुर्त्यो तर नाकाय जाल्यार तुमचे इगोर्जी नाजाल्यार देवळांत हिंगा जायत्यो दुसऱ्याचे धर्माचे जे आमी चोयले आतां म्हळ्यार बिकॉज ऑफ द सिट्युएशन त्या चिकडां आज पुरे मुर्ती आहाय भरपूर भितर आनी आहे. आनी आमी चोयल्या बट ते काडूंक मेळना बिकॉज इट इज द टायड इज देर. सो हांव कितें मागता लोकांचे एका एक प्रॉपर डिस्पोजेबल करपा तुमकां नाका जाल्यार कोणा दिवपा जाता शेजऱ्यान दिवपा जाता नाजाल्यार तुमच्या इगोर्जीन व्हरून नाजाल्यार तुमच्या दुसऱ्या धर्माचे आहा ते देवळान नाजाल्यार व्हरून डिस्पोज करपाच्यो. अशें करप न्हू की तुमी एकाच तुमी मानताले एक तेंपा आनी तेकाच तो जागो न्हू चिकडांत सो मागता. कितले मुर्ती उडयला पळय ती गणपतीची मुर्ती दिसता. कशी उडयला मूर्ती हा हय मुर्ती आहा ते कितले आहा पळय 4-5 मुर्ती आणि हांगा फुलनसी बाब हांगा वासूय येता नुस्तें उडयलेलें आहा लोकांनी कितें. सो इट इज व्हेरी सॅड टू सी दॅट आयज देवाची मुर्ती आमी हे पेजाडली डंप करता. सो म्हाका दिसता खंय ना खंय ऑथॉरिटीन एक प्रॉपर गायडलायन्स हाडचे की अशे देवाचे मुर्त्यो नोंदणी ओडप आनी मागीर ते तोडेक येवप हें मातशें हें रॉंग आसा. आनी खंय ना खंय सरकारान हेजेर एक हॉलिस्टीक प्लॅन हाडचे आनी लोकांनी असली इजी वे थ्रोईंग करचे न्हू कित्याक दीस इज इफेक्टींग दी मरीन रिसोर्सीस इन द रिवर्स अँड स्पॉइलिंग द एनवायरमेंट. कितें न्ही पूजा आनी करता आनी हांव कितें म्हणटा जाणटो आनी एक हें आहा ह्यो आतां ह्यो मुर्ती दिसली पडटा आमकां आतां आमची चतुर्थी येतली. हांव मागता लोकांक हाटी की असल्यो मुर्त्यो त्यो बायोडिग्रेड जायनाय त्यो घेवची न्हू. प्लास्टर ऑफ पॅरीस बँड आहा फायबर ग्लास बँड आहा आनी चोवपाक गेल्यार आतां ही दीस इज ऑफ प्लास्टर ऑफ पॅरीस. सो हांव मागता ह्यो मुर्त्यो बाजारांत कितको पावतात वेन देर इज एक्झिस्टींग बॅन बाय द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आनी हिंगा चोयल्यार तुमी थंय कितल्यो आहा त्यो हिंगा. This is the way that we are going to imbibe our culture into our young generation. So, ही मुर्ती घेता थिंगा एक शॉपाचे बोर्ड आसपा जाय. These are organically made of clay म्हूण एक बोर्ड आसपा जाय. कंपल्सरी एक बोर्ड घालपा जाय ते शॉपाचेर कित्याक ना जाल्यार असलेच आमचे हे असले मटेरियल डिसइंटिग्रेट जायना तें आसतलें आनी आमचे दुसऱ्या आमचे वेलसांव कासाले देखून हेचे शिवतायो आनी आमचे रापणकार भाव ते मागीर डिस्पोज करता तेंगा जायते आमी आफ्टर चतुर्थी 4-5 दीस देखून आमगे येडे शिवलार आसता. हांव नाका ते खुंयसान वास्को येता खुंयसान येता ते. सो हांव मागता लोकां कडेन बाय वेन यू आर बायींग दीस सच आयडल्स ओन्ली बाय वीच आर मेड ऑफ क्ले. Today is the 26th of July. It is the day of conservation of mangroves, and we the students of Regina Modi are here to be a part of this cleanup drive. Madam, what sorts of garbage you found? Yeah, we have found a lot of plastic over here, a lot of pampers also over here, and we have also seen a lot of drinking bottles as beers and all other things are also there. And being a part and cleaning up this mangroves, I think it's very important because they are playing a very important role in our ecosystem. They are actually saving our coastlines. They are saving everything from the basically from the soil erosions. And even if we have any natural calamities and all, they are the ones, they are the protectors for us. So it's very important not only for this day to just come up and out over here and clean it up, but still do it on an everyday basis. So
today we have our students from Rajna Muni who actually came up over here and been a part of this cleanup drive with One Earth Foundation and St. Joseph Pass College. And also we in school have our eco club. So I thought it's a good chance to come up, get the children over here and do these activities as a part of our eco clubs also. And I think all the other schools also should come up and get their children in these and have these type of activities where it's going to even tell the children or teach them something good, something important about the nature. So yeah, it's very nice over here to come and do this part. And I'm very happy that the children also came along with us. कितें तें ही एजन्सी आहा आनी तेणी एक आपणाचो नंबर घायला सगळे तेणी हे उदकां तेणी तेंचो कचरो एडवर्टायजमेंट टायम जातरी तो कचऱ्या हितून आमच्या खजाना उडयला आनी हो नंबर तेंचो हांव मागता लोकांची की तेणी हो नंबर डायल करचो 7387943030 हेचो पडली तेणी कॉल नाव म्हणा ते हे कॉल करात आनी सांगात की तेंचो हो कचरो आमच्या गांवांत अशें उडयलो म्हूण आनी आमकां नाका हे असली कंपनी कचरो आमच्या गांवांत नाका असली उडयता ती इतले त्याचो गट्स आसा तेका चोय बोण आनी मारता आनी कॉल नाव म्हूण म्हणटा International Day of Conservation of Mangroves. Ako Sansar Samarumta. And as we have taken St. Joseph Vaz College along with other associations coming together, collaborative work with all others, mangrove restoration initiative for last 2 years. So there's a part so we felt that garbage zaiti in the mangroves. So today, instead of doing any mangrove plantation, we said first we have to clean. ताका लागून हो mangrove cleanup म्हणून आयच्या दिसाक आमी हो आयोजीत केल्लो आहा with our college students and school students from even Chikali, Regina Mundi have joined us in Josephus College, Regina Mundi School. So the students are aware. तांकां aware करपाक climate change आतां आमच्या हातीन ना. It perhaps has gone out of hand. And आख्खो हो म्हयनो फूल जुलायाचो म्हयनो आमी चोयला केशे भाशेन आमकां त्रास जाता ते आजून पासून आयज पासून अकस्मात पावस पडटा अकस्मात पावस बंद जाता बट वी हॅव टेकन दीस अप सो फॉर क्लायमेट रेजिलियन्स वी नीड मँग्रोव्स and this has been accepted by all the countries all over. Today if you see in Dubai being the थिंगा most skyscrapers थिंगा आहा आनी इतलो development जाता but Dubai as a country has given a special attention to mangroves and they are planting more than 1 million mangroves during this time. So mangroves are the guardians of the coast and आमी being a coastal state we have to focus on conserving and preserving mangroves. So त्या पासून तो आयचो कार्यक्रम आमी घडोवन हाडलेलो आहा and we have volunteers from different associations like आमचे Chikali Youth Farmers Club, then Goincho Ekvot, Nisarga Nature Club, and we have the support from different agencies, even the Forest Department for this initiative from Goa State Biodiversity Board, under which the BMC of Sankwal is collaborating with us today. And we are happy की सांकवाळेची पंचायत तांकांय बीन आमी जेन्ना उलो मारलो तेन्ना they have said yes let us do हेंच न्हू आनीकूय मुखार करपाचें आहा जाल्यार they are ready to work with the college and the associations like One Earth Foundation म्हणून एक तरणाट्यांचो एक जमो आहा who are more involved with the coastal cleaning. So today we are collaborating with One Earth Foundation, सगळे young भुरगे ते. And हे भाशेन म्हाका दिसता there has to be more awareness among the people, locals. This being part of Sankwal people have to know, and Sankwal has beautiful mangroves, entire stretch. Our students have already made their study on the mangroves of Kortali, in which Sankwal was also included. So mangroves are healthy this side,
पूण slowly we are going to lose them if we don't be responsible with this garbage dumping and other things like कसले गार्बेज आसा? विच टायप ऑफ गार्बेज? ह्या सुवातेर आमकां आतां चडशे मेळटा ते ऑल डम्प्स ऑफ इवन द सिमेंट बॅग्स जे आहा न्हू कन्स्ट्रक्शनाक उजार केल्या ते आफ्टर डुईंग देयर जॉब म्हाका दिसता तेमी हाडून द बेस्ट प्लेस टू डम्प इट वेर नोबडी कॅन सी इज दीस मँग्रोव माशीस मे बी. आनीक हो डिवेलपमेंट जो केल्लो आहा लोकां पासत आनी बॅरिकेड जी घायल्ली आहा मोस्ट ऑफ द दीस गार्बेज इज हिडन behind this and म्हाका दिसता that is a health hazard. If we don't clean it up today then it can create a big health hazard. So त्या पासत we said let us do it. दुसऱ्यांक रावचे न्हू. Let us not wait for the panchayat to do it. Let us not wait for the government to do it. They have lot of things to do. Of course it is their responsibility but at the same time we as people we have to do something. ह्या पासत ही आतां गार्बेज हिंगा आहा ती इवन जे पर्यटक हिंगा येता ते maybe the tourists who come over here ते हिंगा बसता अशें दिसता म्हाका दिसता ते भशेन because plates मागीर bottles then the chips packets all these things are found over here and luckily till now we have not found syringes. आतां भितर आहा जाल्यार हांव नको बट मोस्टली दीज आर द थिंग्स इवन डॉमेस्टीक वेस्ट तो पोतयांनी हाडून लोक उडयता तो इज फावंड ओवर हियर. सो एक वाटेन पीपल हॅव टू बी रिस्पॉन्सिबल वायल डम्पिंग. यूजिंग प्लास्टिक्स इज नॉट बॅड परहॅप्स बट डम्पिंग प्लास्टीक इज व्हेरी व्हेरी बॅड. डिस्पोजल ऑफ द वन टायम यूज जे कितें आयदर वेदर दे पेपर प्लेट्स ऑर प्लास्टिक्स लेट अस स्टॉप इट. ते तर आमी स्टॉप करना जाल्यार खंय तरी उडोवपाक आनी देन पुअर मँग्रोव्स दे बिकम द विक्टिम्स एंड पुअर प्लांट्स बिकम द विक्टिम्स एंड इफ दे आर द विक्टिम्स तो इफेक्ट आमचेर शुअर जातलो. सो वी डोंट नीड टू सेव एनी मोर सेव मँग्रोव्स सेव ट्रीज वी हॅव टू सेव आवरसेल्व्स एंड वी हॅव टू सेव दॅम.